अध्याय 12 हाजेरोत मिर्यामान आणि आरोनान केल्ली मोइसेची निंदा. मोइसे एके कुशीत स्त्रिये लागीं लग्न जाल्लो देखून मिर्यामान आणि आरोनान मोइसे विरोध उलोवंक सुरू केलें. तांणी म्हळें, सर्वेस्पर मोइसे वरवीं मात्र उलयलावे, आमचे लागीं तो उलोवंक नावे. सर्वेस्पराक हें आयकलें, पूण मोइसे सर मनशां प्रास कालतो जावन नासलो. सगळ्या संवसारांतच भोव कालतो मनीस तो. सर्वेस्पराचो राग. तक्षण सर्वेस्परान मोइसेक, आरोनाक आनी मिर्यामाक सांगलें, तुमी ते गाय जमा ते तंबाक येया. तीं ते गाय गेलीं आनी सर्वेस्पर एका कुपाच्या खांब्यान देंवून आयलो आनी तंबाच्या दारा लागीं येवन रावलो. ताणें आरोनाक आनी मिर्यामाक आपयलीं आनी तीं दोगांय मुखार आयलीं. सर्वेस्परान म्हळें, आयका म्हजीं उतरां. तुमचे मदें प्रवादी आसा तेन्ना ताका हांव दर्शनांत म्हजी वळख करून दितां. ताचे कडेन हांव सपनांत उलयतां. पूण म्हज्या सेवका मोइसे कडेन तशें न्हय. सगळ्या म्हज्या घराण्यांत म्हाका तो पातयणेचो. ताचे कडेन हांव उलयतां मुखामुखी. आसा तशें न्हय ओंपाऱ्यांनी. आनी सर्वेस्पराचें रूप तो देगता. तर म्हज्या सेवका मोइसे विरोध उलोवंक तुमकां कशें धैर्य मेळ्ळें? देखून सर्वेस्पराचो राग तांचे विरोध पेटलो. तो थंयसो गेलो आनी तंबावयलें खूब पयस सरतच मिर्याम थंय कोडकार जावन उबी आसली. हिमा परी तीं धवी जाल्ली. आरोनान तिचेर आपली दिश्ट घाली आनी खरेंच ती कोडकार जाल्ली. आरोनाचें आनी मोइसेचें प्रार्थन. आरोनान मोइसेक म्हळें, म्हज्या धन्या, आमच्या पिशेपणान आमी केल्ल्या अपराधा खातीर आमकां ख्यास्त लायनाका. आपले आवयच्या गर्भांतली भायर येतना अर्दें कुसरलें मांस आसलेले एके राक्षिणी भाशेन तिका जावंक सोडिनाका. मोइसेन सर्वेस्पराक उलो मारलो, ए देवा, हांव तुका प्रार्थितां, दया करून तिका बरें कर. तेन्ना सर्वेस्परान मोइसेक म्हळें, आपल्या बापायन तिच्या तोंडार थिंपी उडयल्ली जाल्यार ती 7 दीस लजेन भितर बसती. देखून तिका 7 दीस शिबिरा भायर घाला आनी उपरांत ती भितर येवं. मिर्यामाक 7 दीस शिबिरा भायर घाली. ती फाटीं येयसर लोक मुखार गेलो ना. उपरांत लोक हाजेरोतांतल्यान भायर सरलो आनी पारानाच्या अरण्यांत तांणी तंबू मारलो.